कर्नाटक गव्हर्नमेंट चोर वाटींतल्यान हो प्रोजेक्ट करूंक सोदता, कारण हे मॅटर कोर्टान चालू आसा, सबज्युडीज आसा आनी सगळे प्रयत्न कर्नाटका सरकार जे आसा ते कळसा बंडुरा प्रोजेक्ट फुडें वचपाक लागून प्रयत्न करतात. इंटेन्शन ताच्या फाटल्यान आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आमी कितलीं वर्सां जालीं ह्या विशयाचेर उलयता की हो कळसा बंडुरा प्रोजेक्ट आसतलो किंवा म्हादईचें डायवर्शन आसतलें टू मलप्रभा. हे कित्याक करतात तर पयलीं आशिल्ली शुगरकेन लॉबी. शुगरकेन लॉबी जातकीर आतां थंय आयल्या ती स्टील लॉबी. आनी कोळसो जळोवपाक आनी कोळसो तो उदक शांत करपाक जें उदक जाय तें आमचें म्हादईचें उदक व्हरपाचो जो प्लॅन जो आसा तो ह्या सगळ्या प्रोजेक्टांतल्यान आसा. आनी हेंय बीन आमी फाटल्या खेपेन फाटल्यान आमचें आंदोलन जेन्ना चालू आसतालें हेंय आमी सगळे उगडकीस हाडिल्लें आशिल्लें. आज कर्नाटकाच्या लोकांनी सुद्दां तेच क्लियर केल्लें आसा की दीस इज अ फार्स. म्हणजे ड्रिंकींग वॉटराक लागून गदगच्या लोकांक त्या वटेच्या लोकांक ड्रिंकींग वॉटर उदकाचो प्रॉब्लम जाता म्हणून म्हादई वळयता हो जो फार्स तयार केल्लो. त्या फार्सान कर्नाटका गव्हर्नमेंट जितलें रिस्पॉन्सिबल आशिल्लें तितलेंच रिस्पॉन्सिबल आमचे गोंयचे गव्हर्नमेंट पयलीं पासून आशिल्लें. आनी सगळे विकले गेल्या हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. एक स्टील लॉबी जी आसा ती स्टील लॉबीन सगळ्या सरकारांक विकतें घेतलां अशें आमचें म्हणणें आसा. आनी ताका लागून तेंची पोटां भरपाक लागून म्हादईक मारपाचो प्रयत्न कर्नाटका सरकार आनी गोंयचें सरकार हे दोनी करत आसा. आतां कित्येक वर्सां हो प्रयत्न खंयचें सरकार सत्तेर येवं त्या सरकारांनी केल्लो आसा. गोंयान आसूं कर्नाटकान आसूं होच प्रयत्न चालू आसा. म्हादई बचाव अभियान हांच्यांनी कोर्टान वचून आतां पर्यंत म्हादई सेव केल्ली आसा. आनी आज म्हादई बचाव अभियान सेव म्हादई सेव गोवा फ्रंट आसतले किंवा मागीर खानापूर बचाव समिती आसतली, हांचे सगळ्यांचे जर विचार जर पळयले सगळ्यांचे विचार एकूच आसा. तांच्यांनी जशें रिप्रेझेंटेशन तांच्या सरकाराक दिल्लें आसा की हे प्रोजेक्ट बंद करचो म्हणून, तसो आमी आमचें रिप्रेझेंटेशन हेच्या पयलीं आमच्या सरकाराक दिल्लें आसा. आतां टायम आयिल्लो आसा की ह्या तिनूय संस्थांनी एक जावन सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक निवेदन दिवपाची गरज आसा की हो प्रोजेक्ट जो आसा तो तुमी बंद करचो. कारण हातून इट इज नॉट जस्ट यू आर डायवर्टींग द कोर्स ऑफ रिवर,